Plots for sale at Dhargal, just 5 kilometers from Mopa Airport. Plots ranging from 230 to 300 square meters, starting from rupees 15 to 17,000 only. Call now. दिवसां घेतल्या बरी दिसते का न्हू? येता फाटल्यान येता ते हायडीच्या फक्त आम्ही बेसते आणि कितेक लागून मागीर आमकां जागी सगळी थंय तरी पूण बरी चलवार हांव नुस्तें हाडपाक गेलें म्हणून नाल्यार सगळीं थंय करपाक गेल्यार पडलें त्या खातीर पयलीं एप्लिकेशन दिल्लें म्हळ्यार जालीं 10-12 वर्सां जातलीं दिल्यार आनी ही सारकी इतली रिस्की आसले झाड की आमी कोविडा टायमार पयलीं ते झाडाचे खांदे मारून घेतलेले म्हळ्यार हांवें 4-5 हजार दिवन खांदे कापून घेतिल्ले झाडांचे म्हणजे आमच्या घरार पडल्यार आमकां प्रॉब्लेम जातले भुरगीं बाळ आसा अशें म्हणून म्हाजो मांव आसतना एप्लिकेशन दिल्यार म्हाका दिसता 10-12 तरी वर्सां जावन गेली आसतलीं हितून पंचायती दिल्ले आमचे मामलेदार लागता थंय दिल्ले कलेक्टरां दिल्ले तेंचे कडेन ती कॉपी आसतली आमी ती सांबाळून दवरूंक शकना इतली वर्सांची त्या भायर तरी पूण म्हाज्या घोवानूय बीन दिल्लें पंचायती सांगलें माई पंच आसता सरपंच आसतना आमी सांगलें की हाडून दाखयल्लें मायाक मातशी झाडां कापपाची तूं मातशी हें घे म्हणून भर घे म्हणून कित्याक पावसा आमकां भंय दिसता म्हणून एक 4-5 झाडां आसात तीं अशें म्हणून तें पोरूं पळोवन गेलें तेजें कांय तेणी हें घेतलें ना एक्शन घेतलें ना आनी सकाळीं असो वारो आयलो की ते वाऱ्याचे ती सगळे गांवां आमची 7-8 झाडां आनी हो एक आंबो पडो आमची सगळी घराची किचन बाथरूम टॉयलेट धरून म्हाज्या मुखाले घराची गॅलरी रूम सगळे डॅमेज जाल्लो आसा आनी आमकां ती कापस्तात ना की आमी म्हयन्याक एक 5-10 हजार जोडून ती करपा आमच्यान जावपाना अशें म्हाका दिसता आमी पंचायती हाडून सरपंचाक कोण आसा ताका दाखयल्लें आसा ते भायर आमी सरा पळय म्हणून सांगिल्लें पंचाक अजून पर्यंत सर आमचो हांगा पावलो ना म्हळ्यार सुभाष फळदेसाय MLA आसा तो आनी पळोवपाक गेल्यार कोण येवन पळयलें जाल्यार कळटलें की बाबा बाकीचीं झाडां आसा तीं बीन खूब रिस्की आसा वारो मारल्यार तीं बीन पडूंक शकता अशें म्हाका दिसता कित्याक त्या झाडाच्या सपोर्टार तो दुसरो आंबो आसा आनी तो पडलेल्यान तोय बीन पडटलो अशें म्हाका भंय दिसता म्हाका आतां रावपाक सुद्दां घरां भंय दिसता की म्हागे भुरग्यांक घेवन आनी सपोज म्हागे भुरगीं सकाळीं आसलेलें जाल्यार कितें जातलें हांव सांगूंक शकना आसलेलें येवन तुमी मातशें प्लीज तेजेर एक्शन घेवचें आनी कितें आमकां हेल्प करचें अशें हांव मागता आनी कांय सांगना जालें म्हणल्यार घराक आसलेले वारो येयलो असो वारो येयलो कर झाडां मोडपाक लागलीं सगळीं आनी झाडां म्हणल्यार पयलीं तेंगे ते सायडीच्यान मोडलें थंय मोडटरे येयले आमी भायर पळोवपाक गेल्ले पयलीं जाल्यार आमगे मोडलें आमगे मातशें घर सालवार आनी एक गाडी आसलेली हांगा गाडी सालवार तेजी मातशें घर डॅमेज जालें थंय आनी ते गाडी सालवार जाल्यो असो भयंकर वारो येयलो सामकें सकाळच्यान आज सकाळच्यान येयलें म्हणल्यार 10-15 मिनटां वारो येयलें ते घुंवलें सगळें सगळें डॅमेज केलें कितले घरांक डॅमेज जाले आसा आतां टोटल म्हाका दिसता एक 1-2-3-5 घर सुमार डॅमेज जाले हय ते आमगे एक आत्या फाटलें घर तेगे नळे गेले हुबोन बाकी पत्रे गेले आमगे फाटले आनी अशें नळे फुटल्या बारीक डॅमेज जाला आनी मेन तेगे एक घर डॅमेज जाला अशें केन्ना अशें वादळ येयलें ना हें फर्स्ट टायम म्हाजी जर हेतून फर्स्ट टायम म्हळ्यार आतां तेंका सुद्दां जाणटेल्या सुद्दां विचारलें ती सुद्दां म्हणटा अशें केन्ना जावना हें फर्स्ट टायम जालें म्हणटा तुमकां लॉस कितें जालें आसा लॉस म्हणल्यार म्हाका अशें व्हडलेशें कांय लॉस जावना मागीर फक्त एक खोप गेली लाकडाची आनी एक थोडे नळे फुटल्या फार तुकट आनी म्हाका कांय लॉस जावना म्हणजे बाकीच्या तेंगे घर मोडलें तेंका लॉस जाला खूब जाण आयज देसाय वाड्यार जें कितें जालें आसा झाडां पडोन लॉस जालें आसा तुमी येयल्ले आसा हांगा एकट्याच्यान आसा कितें दिसून येयलें तुमकां आनी कितें प्रयत्न करतले तुमी पंचायतीन
ना आम्ही पंचायती खूब हें केले प्रयत्न केले झाडां मारपाचे म्हणून झाडां खूब हें जाता आनी आमची हे तितले आमचे फंड्स ना म्हणून आमकां मातशें अडखळ जाता तरी पूण पयर आमी सगळे सर्वे केल्यार झाडां चड जाता आनीक हें कमी जाता त्या खातीर आमी आतां डिसिजन घेतली आनी कितें तें आमी फाल्यां हें करतलीं झाडां कशें मारपाचें कितें तें पळोवन आमी हें कलेक्टरान आमकां 25,000 दिला तें आमकां पावना त्या प्रमाण आमी आतां पयलीं सगळे पंच मेंबर पळोवन आमी फाल्यां कितें म्हणटा तें डिसिजन घेतलें हें झाडां पयल्यार खूब डेंजरस आसा लोकां झाडां आतां पयल्यार सगळ्यान घर बरें सालवार आनी तीं लोक बरीं सालवार जालीं आमदाराक कितें सांगपाक आमदारा कडच्यान कितें हें करतलें आमदारा आमी फोन केलो आमदारा रोखडेंच कॉल करून फायर ब्रिगेड धाडली सगळें हें करून ताणें हें केलें बेंजूर करून सगळें फायर ब्रिगेड बीन येयली आनी काम चालू आसा तेंगे झाडां हें करपाचें ओके थँक्यू वाड्या भितर देसाय वाड्यार कितले घरांची झाडां पडले आनी लॉस जाल्ले आसा झाडं एक 5 घरांची झाडां पडले एक घराचें सारकें झाड पडून भरपूर फूल घर डॅमेज जाल्लें आसा प्लस तेंगे गाडी बी भितर उरलेली आसा मोटरसायकल तशेंच आमी सरपंचाक फोन करून सरपंच येयल्ले आसा हांगा फायर ब्रिगेडीक फोन करून फायर ब्रिगेड येवन काम चालू केल्लें आसा तशेंच आमी पंचायतींतल्यान कितें जाता तशें तांकां पळयतले आमदाराक कॉन्टेक्ट केल्लो आमदाराक सद्या फोन लागना तरी सुद्दां आमी आमदाराक हाडून दाखयतले एक सांगे मतदारसंघाचे देसाय वाडे आसा जो देसाय वाडा जो आसा तो उगी पंचायतीक येता आनी हांगा जर पळयत जाल्यार आयज सकाळी हांगा ह्या वाड्यार भितर एक अशें वादळ येयलें की ह्या वादळान हांगा व्हडलीं व्हडलीं झाडां जी 100 वर्सांची झाडां जी आसा ती हांगच्या मुळा सकट कोसळून पडली आसा आनीक संजय हो देसाय आसा तेजी घराची टोटली लॉस जाल्ली आसा म्हळ्यार टोटल भितर जें आसा तें सगळें भितर क्रॅक येयल्लें आसा तशेंच दुसरो आसतलो बाकीचे आसा अशे 5 ठिकाणी झाडां पडली आसा आनीक मोठ्या प्रमाणात लॉस जाल्लें आसा हांगा उगी पंचायतीची सरपंच भारती नायक हेणें हांगा पाहणी केल्ली आसा रामा जो पंच आसा तो येयल्लो आसा म्हळ्यार डिजास्टर मॅनेजर आसतलो किंवा आसतलो आतां सरपंचान सांगलें त्या कोतान की एक झाड मारपाक 4,000 पडटा म्हणटनी सरपंचान आतां थंय एक मनशा हाडून जवळ जवळ 150 जी झाडां आसा धोकादायक झाडां आसा तेजी सर्वेक्षण केलां 7 वार्डां भितर आनी एक झाडाक जर 4,000 जाल्यार हेजी कॅल्क्युलेशन करीत जाल्यार तो फंड्स पंचायती कडेन ना हेंवूय तेणी सांगलें आसा हांगा गोव्हर्मेंटान खंय तरी पंचायतीक हो फंड्स वाडोवन दिवपाक जाय तसोच लोकल MLA आसा मिनिस्टर आसा सुभाष फळदेसाय ताकाय तेंच्यांनी सांगलें आसा आनी तेणी येवन हांगचे घराची पाहणी करची आनीक खंय तरी तांकां एक संजय हेका मोस्टली करून संजय देसाय जो आसा ताका एक मदतीचो हात दिवपाची गरज आसा आनीक तेजो संवसार जो आसा जें घर आसा परत एकदां उबी करपा खातीर प्रयत्न करपाक जाय इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे